Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आनी आतां तेजे बॉडयेक घाये जे आसले पळय तेणी तेणी आमकां जे हे बॉडी दिता आसतना जावन त्या पुलिसांनी जावन तेंच्यांनी सिआयसांनी तेणी सांगलां कांयच ना म्हणून सांगलां स्ट्रेट कांयच ना म्हणून. पूण हांव कितें म्हणटा, आमकां ती कांय आयडिया ना न्हू ते हे मागपाची. तेंच्यांनी जर दिल्ली जाल्यार हांव 4 दिसांनी ती कंप्लेन करतलो. तेंच्यांनी 20 दिसांनी दिला. आतां हांवें जेन्ना सायबाक फोन केलो आमकां ती पोस्टमॉर्टमाची हे कॉपी जाय म्हणून, म्हणून तेंच्यांनी ती आमकां 20-22 दिसांनी हाडून दिल्या. नाजाल्यार आमकां इतले दीस तेंच्यांनी दिवंक ना, इतले दीस तेंच्यांनी लिपोवन दवरल्या. कित्याक ताका घाये जाल्ले म्हणून आमकां कांय खबर ना. आमकां जेन्ना ती पोस्टमॉर्टमाची हे कॉपी पळयल्या पळय तेन्ना आमकां कळ्ळें की ताका घाये पडल्या म्हणून ती मर्डर जाल्या. बाबा म्हाज्या हेका हेजेर हातीचेर आनी पांयांचेर ते रगात तेणी आयले सगळें म्हणून हें जालें. कोणा कडून एडवायस घेतला आनी ते डॉक्टर हे करून मागीर ताका ते कंप्लेन केल्या की मर्डर जालें. हय, ते एप्रिलान एप्रिलान हें जालें. पूण आतां कितले एप्रील, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट, 5 म्हयने ते दीस कांय हें ना न्हू. आतां बरें आहा सगळें ओके जाल्लेच म्हणून कामाक धाडला. तितून नाजाल्यार आमी कामाक ताका धाडचे ना. येवंक धागो दवरा कित्याक मेळना. आनी दुसरी गोश्ट कितें आहा, म्हापसा आरटीओ जो आहा म्हापसा बस स्टँडाचेर तेचे सीसी कॅमेरा कित्याक ना. हांव तेच्या आरटीओचेरूय ब्लेम करूंक सोदता. तेजेर कित्याक लक्ष तेणी दिवंक ना. सिद्धीचे कसलेच अफेर्स नाशिल्ले म्हूण सिद्धीची भयण सांगता. ते आमगेर फक्त 17 दीस रावले. तेच्या ते 2 दीस पयलीं येयल्ले आनी तेच्या उपरांत तेची भयण सिमरन येयली आनी 17 दीस रावला. तशें आमगेर तेंची झगडी बीन कांय जावंक नासली. बऱ्या भशेन गेले. तिची डॅडी डॅडी व्हरोंक येयल्लो. दोगांय जाणां गेले. फोनार बीन आमगेर आसतना अशें चेड्या वांगडा बी उलय नासले ते. म्हाका कांय खबर ना. कितें डिस्टर्ब आसली ती? डिस्टर्ब बीन खंय कांय नासलें. बरें आसलें. पयलीं तरी कोरोना खातीर मातशें हें आसलें. आतां तें बरें आसलें. आतां ताका कांय प्रॉब्लम नासलो आनी ती उलय बी नासली. पयलीं कोरोनाची उलय, आतां कोरोनाची बी कांय उलय नासली. आतां ओके आसलें. ताचो बॉयफ्रेंड बी नासलो म्हाका खबर आहा तो मेरेन. बॉयफ्रेंड बी नासलो. ते आमगेर रावले पण तशें कोणा वांगडा चेड्या वांगडा बी उलय म्हाका खबर ना. सिद्धीक निमाणें पळयल्ल्या कंडक्टराचेर बापायक दुबाव. म्हणालो आपूण ताका इस्कॉलानसून वळखता म्हणून, आपूण मड्यात रावता म्हणून. ते 11 सुमार 11:30 सुमार बस स्टँडाचेर उबे आसले. मास्क काडले तेन्ना आपूण ताका वळखले म्हणून लागलो. आनी तितल्यान म्हणून हांवें म्हणलें तूं ताका खंय वळखता रे, तर अशें सांगलें. मागीर म्हणूंक लागलो 10 मिनटांनी आपली बस सुटली म्हणून. मागीर सकाळीं आपूण म्हणूंक लागलो ताका मिसींग जाला तें पळय, मिसींग जाला तें पळयलां आनी तेन्ना आपूण त्या खातीर म्हणून तुमकां फोन केलो म्हणून ते विचारपाक. कित्याक आदल्या दिसा ताका आपूण पळयल्लें म्हणून. आनी म्हणलें तितल्यान म्हणून आपली ती बस सुटली म्हणून लागलो. पूण उबें आहा तें आपूण शुवर ताका पळयला म्हणून लागलो. आतां खरें खोटें तें देव जाणा. म्हाका अशें दिसान येता की ताका 2 दीस पुलिसांनी हाडून ताका भितर दवरचो आनी सारकेंच ताका विचारचें. कित्याक तो खरो मनीस सांगता तो एकूच आहा ह्यो प्रूफ आनी कोणूच प्रूफ ना. हाडला ताका आमी बेश्टो सोडला. ताका भितर दवरचो, मारचो आनी तेजे सारकें विचारचें, ताका सोडपाचो ना. तुमकां समज ताका दिसता की ना मिसगायड करपाक ताका ताका कळपाना आयलें की आपूण फोंडा पडटलो म्हणून खंय ना खंय आपल्याक पुलीस सस्पेक्ट करतले म्हणटा तशें तो मुद्दम कित्याक करता आशिल्लो. त्याच खातीर म्हाका तो जावो खरें का खोटें 2 वाजयली काय ना कळटलें बाबा खरेंच म्हणून. ते परत रिटर्न चेडूं येयला म्हणून म्हाका कळटलें. बट तेजो हितून तेजो कितें फायदो तशें ते आनी समज तो खरें उलयता जाल्यार बेश्टें तेजें मारप तेजें अशें आसा न्ही. खरें तें कळूंक जाय. म्हणजे तेजे आनी हे केसीन तेजें कितें कनेक्शन आसा अशें म्हणटा. दिसपाचो असो प्रश्न कांय ना कित्याक तेजे सीसी कॅमेरा ना न्हू. ना बट तो गरजे शिवाय आपूण बेश्टो फोंडान पडूंक वयचो ना न्हू. कितें तरी कनेक्शन आसा तेजें आनी तो तुमकां हेल्पूय करपाक ट्राय करतालो न्ही. अशें जाता न्ही तें. सिद्धीक खंय किडनॅप करूनच मारला. आनी बसीर ते चडले आनी ते गेले जाल्यार चलोन तरी इल्लें तरी दिसतलें आसलें न्हू. म्हाका अशें दिसता त्या चेडवाक कोणी ते दनपार 11:30 12 किडनॅप केला ताका उलोवंकूच ताका दिवंक ना. आख्खी रातूच तेणी दवरला आपल्या कडेन आनी ती बॉडी हाडून उडयली. ते पोटपनान तुमकां घावे म्हणले म्हणटा तेच्या पयलीं म्हणटा तेन्ना बरें हाडलें तेन्ना कितें हातीर बी घावे हाडले? ना ना, क्लीन तेजें खूब बरें तें. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.